मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपां सरेस्पर देव एजेकियल प्रवादी सांगता पळय तूं विद्रोही लोकां मदें जिवन आसाय तांकां तूं म्हज्या नवी एक छत्राय दी तुजी पोटली तूं बांद आनी ताच्या दोळ्या मुखार एका निर्वासिता भशेन तूं चलून वच आनी एजेकियल आपली पोटली बांदता आनी ती खांदार मारगीन लोकां मुखार निर्वासिता भशेन तो चलूंक लागता दुसऱ्या दिसा सरेस्पर देव एजेकियल प्रवादी सांगता वच आनी आतां इस्रायल प्रजेक म्हजो संदेश दी कशें तुज्या जिवितांत तूं निर्वासीत जावन गेलोय तशें आतां इस्रायल प्रजा तांचो देश सांडून घे निर्वासीत जावन गुलामपणांत पडटली म्हणून तांकां छत्राय दी म्हूण सांगता आनी एजेकियल प्रवादी येता आनी लोकांक तोचे संदेश दिता वय आमी केन्ना पाताक आदारता खोटेपणान आमी जियेता त्या आमी नाना तरांच्या गुलामपणांत आमी सांपडता केन्ना आमी खोटेपणान जियेता देव आमकां विविध मनशां मुखांतर आनी घडिता मुखांतर आमकां छत्राय दिता देवान दिली छत्राय आमी स्विकार कर आमचें जिवीत बदलून देवा सरचें फाटीं आयल्यार देव आमकां बक्षिता देवान आमकां छत्राय दिल्ली आसतना ती गणने करिनासतना आमच्या खोटेपणांतच आमी मुंदरसून गेल्यार आमी देवाच्या शिक्षेक वळख जाता असलो संदेश आनी छत्राय हें वाचप आमकांय दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें पेद्रू जेजू लागीं विचारता चुकून पडल्या म्हज्या भावाक हांवें कितल्या फावटी बक्षूंक जाय 7 फावटी गी म्हणून विचारता पूण जेजू सांगता 7 फावटी न्हय 7 फावटी आनी उपरांत जेजू सोबीत काणी सांगता एका धन्याक जायते ऋणकारी आसले सकट ऋणकारी आयिल्ल्या वेळार करोडांनी रीण आसले एकलो ताच्या मुखार आयलो ताचें सगळें विकून घेवन रीण फारीक करूंक धन्यान हुकूम दिली पूण तो चाकर म्हणालो म्हाका थोडी फुरसत दी धन्यान ताची बिरमोत दिसली करोडाचें रीण माफी कर ताका वसूंक सोडलो केन्ना हो चाकर भायर गेलो ताका मेळ्ळें तशें सांगाती चाकर ताणें केवळ ताका 100 रुपया रीण दिवचें आसलें ताचो गळो चिडून ताणें म्हळें म्हजें रीण आतांच फारीक कर ताणें ताचे लागीं पुरसत मागली पूण ताका पुरसत ताणें दिवंक ना ताका ताणें बंदेन दवरलो ही गजाल हांवें परत धन्या सांगली परत त्या चाकरा धन्यान आपयलें आनी सांगलें हांवें तुका करोडांनी माफ केलें पूण तुज्या सांगाती चाकरा तुवें 100 रुपया माफी करूंक नाय तर तुका आतां हांव बंदेन दवरता सगळें रीण म्हजें फारीक करीसर म्हणून ताका बंदेन दवरता तर आज ह्या काणयेद्वारे आमकां सांगून आसा की आमी देवा मुखार सगळे आमी चुकीदार जावन आसा हर एक दीस आमी करोडांनी चुकी करता जाल्यार सर्गींचो बाप आमकां थंयेन बक्षिता आमची काकुळत करता आनी आमची सगळीं पातकां तो बक्षिता देव दयाळ जावन आसा आमचे थंय तशेंच जेजून कुर्सार मरोन घेवन आम्हा सर्वांक ताणें बोक्षाणें फावो केला जायत्या सांता भक्तांनी तांकां दुखयल्यांक ताणें बोक्षाणें दिलां अशें बोक्षूंचे अशें गूण देवाचो जावन आसा आनी आमी देवान आमकां बक्षिल्ले बरी एकामेकाक बोक्षूंक तयार आसूंक जाय जेजून कुर्सार कोण आपल्या दुस्मनाक बक्षिल्ले बरी तोच बोक्षाणेचो स्पिरीत आमी एकामेकाक दाखोवंक जाय वय समाजींत आनी कुटुंबांत बोक्षाणें आसल्यार मात्र आमी शांती संबंद आनी जियोंक आमी शकता जर तर बोक्षाणेचो स्पिरीत ना जाल्यार कुटुंबांत समाजींत सदांच राग द्वेश लढाई मुंदरसून वेता केन्ना आमी एकामेकाक बक्षिता त्या दळ आमचे संबंद देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बरे जातात आनी नवे जातात त्या देखून देवान आमकां बक्षिल्ले बरी जेजून कुर्सातान आमकां बक्षिल्ले बरी सांता भक्तान हेरां बक्षिल्ले बरी आमी तोचे बोक्षणांचो स्पिरीत आमच्या भाव भयणीक दाखयल्यार आमचे थंय सदां शांती सवस्काय आनी बरे संबंद आसतात आनी शांती सवस्कायेन आमी जियोंक शकता त्या देखून आमी एकामेकाक बक्षिल्यार देव आमकां उदंड मापान बक्षिता हेरे आमकां बक्षितात आनी आमी सर शांतीन आनी मोगान जियोंक शकता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेल्या वरवीं आमकां दिवन आसा